काणकोणा सद्या विशय चालू आसा पळय, कितें विशय तो एग्जॅक्टली सद्या? एक विशय मरे आमी प्रसन्न सुद्दां सगळ्यांनी आसा न्ही, एक जो विशय संवेदनशील आसा त्या विशया संदर्भांत आमी खूब अशें हें काडून करतली. कारण कशें आसा, आज फाटलें आमी किडनीची म्हणटालो पळय, किडनीक एक 1% 2% घडये काणकोणांत चड आसतलेय न्ही, पण ताजे मरे खूब अच्छता जर आमी प्रसार माध्यमांतल्यान केली आसा जर जायत न्ही, तर ताजे दुश्परिणाम सुद्दां केन्ना केन्ना सुसाडीचे पडटा, पण सर सुसाड पडटा. म्हणून त्यामुळे जें खरें काम जें आसा न्ही आमी जे आरोग्य खात्यान करपाक जाय त्या संदर्भांत हांवें सांगलां, आणी करपाक जाय हे काणकोणकारांक दिसता आनी पूर्ण गोंयच्या लोकांक दिसता. म्हणजे आरोग्या संदर्भांत आमी कशेंच आमी अशें गहाळ रावंक शकना, म्हणजे कोणी आसूं तो, म्हणजे सबंद काणकोणचोच विशय न्ही, सबंद गोंयच्या लोकांच्या दृश्टिकोनातून आमी संवेदनशील आरोग्या संदर्भांत आसपाक जाय. आणी आज सरकार करताय बी आणी मातशें आणी मातशें फुडें वचपाची आवश्यकता. एक गजाल आज काल कॅन्सराच्या संदर्भांत विशय चालू आसपाय तुमचे विशय तुमी करपाक पडटा. विशय कितें आसा की आज सरकार संवेदनशील आसा म्हणून जें आसा न्ही, गांवागांवांत वचून सरकार दर आयताराक किंवा शेनवाराक वचून जें आसा न्ही की ब्रेस्ट कॅन्सर आसूं दी अन्य कॅन्सर आसूं ह्या विशया संदर्भांत एक जागृती करपाक शकता. तातूंत कांय पेशंट मेळ्ळे बी आसा, हाजोच काणकोणाक 10-12 पेशंट मेळ्ळे म्हणून ते बाकी कडेन मेळचे ना अशें ना, पूण तो ती पूर्ण गोंयची हें पळोवपाक जाय. ताजो मारो जो आसा न्ही केवळ एकाच तालुक्याचेर, वेगळ्या दिशेन आमी करपाक जाय. त्या दिसा आमी सगळ्यांनीच ताज्या सगळ्या गजालींचें भान दवरपाक जाय आनी तें जर भान दवरूंक जर आनी आज आमी प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सरकाराक किंवा अन्य एजन्सीक आमी अवेर करपाचे प्रयत्न करपाकच जाय. म्हणजे त्यामुळे ह्या सगळ्या विशया संदर्भांत सगळ्यांनीच आमी एक संवेदनशील रितीन भान दवरून जे आसा आमी करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता ताजो उपयोग, म्हणजे एक सरकाराची म्हणजे जीएमसी आसतले, केरळ डिपार्टमेंट आसतले, आनी सगळ्यांनीच आपली जबाबदारी करपाची गरज आसा. आनी गोंयांतलें हेल्थ एक वेगळ्या दिशेंनी आमी इम्प्रूव करपाचे अशें म्हणजे सगळ्यांनीच काम करूया, सरकारान सुद्दां काम करपाची आवश्यकता. ह्या विशया संदर्भांत जें आसा तुमी म्हाका विचारपेक्षा जर तिगोवन जर तुमी प्रत्यक्ष बाबा कितें का कितें आसा तें समजून घेवपाची आवश्यकता आसा, तशें हांव तेजें खूब व्हडली कॉमेंट्स हांव करिना. पण सर तुमी आमदार आसा, तुमकां हो मेन विशय लागता न्ही? विशय लागता अशे अनेक प्रकारचे विशय लागता. आज म्हाका विशय लागता खबर आसा की आज देशभरांत जगभरांत जें सिच्युएशन जें आसा न्ही, आमी ते इन्सिडंट आमी पळयता. म्हणजे आमी सगळ्यांनीच म्हणजे जगभरांतली शांतता देशभरांतली शांतता सांबाळपाची गरज आसा. आनी कोण तेचें डिस्ट्रक्टीव करता, कोण कितें करता आसली, हें सगळें भान दवरून जें आसा न्ही, आतां लोकशायेक जें आसा न्ही, म्हणजे आमी आमची प्रगती करपाची गरज आसा. की नासत जर जाय तशें हे बेश्टेच लोक जर एक्सायटेड जावपाक शकले जावपाक लागले, आनी विघटन शक्ती ज्यो आसा न्ही त्यो, म्हणजे हांव केन्ना केन्ना ताजें डिस्क्रिप्शन बरें करता, म्हणजे सादारणचे 20% लोक आसा न्ही समाजाच्या सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान उपयोगाक पडटा, बाकी 80% लोकांचे आसा एकदम पळयलें की स्थितप्रज्ञ आसता, म्हणजे 50% लोक तसो कांय पळयलो, आनी सादारणचे 15% लोक आसा न्ही डिस्ट्रक्टीव आसा, आनी 15% लोक आसा न्ही ते फक्त लोकांची चिकलपी करपाक जाय. त्यामुळे बऱ्या लोकांची संख्या वाडपाक जाय आनी त्यामुळे 20-30 जावपाक जाय, 20-40 जावपाक शकले जाय, समाजा मध्ये शांतता आसपाक जाय. आनी त्यामुळे ताजे परिणाम जे आसा न्ही आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. जेन्ना फाटी दक्षिण आफ्रिकेक म्हाका ताणें सांगलें की एक रिमोट गांवांत वचून दाखोवपाक जाय, कारण दिसांनी तुका रिमोट गांवांनी VIP करपाचें आमी व्हरना म्हणपाक, थंय केन्ना चोरयो मारामारी जातल्यो आतां उरलें ना. त्यामुळे म्हाका क्षणांत लक्षांत घालें आमच्या खंयच्याय ट्रायबल गांवांत जर न्ही, जे केपेंतल्या सांगल्या काणकोणच्या गांवांत जर जाल्यार एक फॉरेन मनीस खंयचो मनीस जर गेलो आसत जर जाय, उदाहरणांत कुसक्यां गेलो आसत जर जाय, ताका हातनी बोट्सां कोण लावचना. आनी ती मानवतावादी अशी शांतता आसा न्ही आमच्या गोंयांत आसा, आनी ती शांतता आमी सगळ्यांनी गोंयांत सांगपाची गरज आसा. आमचें गोंयचें खाशेलेपण सिच्युएशन कंट्रोलान आसा सर, स्टेटमेंट जी करता ते तुमची BJP कार्य करता सर, BJP कार्य करता स्टेटमेंट करता कोण म्हाजी BJP कार्य कोण स्टेट BJP यूथ कोण तरी आसा, म्हणजे तशें
म्हणजे बीजेपीचे कारण कार्यकर्ते जसं पळतो व्हडले स्टेटमेंट केल्याचे त्या चालू विषय हे करपाची गरज आहे. पण त्यांचे जो स्टेटमेंट केला म्हणजे हिंदू आस्पेक्टावर की मुसलमान कॅप घालून पावचे मध्यवर्तींचे जे दूरबय अशा अशा लोक कितलेशे लोक वेगवेगळ्या प्रकारे स्टेटमेंट करतात सगळे म्हाका लागतात अशें ना. समज आतां हांव समज म्हणटा गोंयची शांतता आनी सगळें दाखोवपाचे हिशोबान ते 20% लोक काम करता बाकी 50% लोक आतां येता बाकी आनी 10-15% लोक आतां 20% म्हणून येता कोण हांगा चिकल ते करनाका हें हें आतांच न्ही. हांव केन्ना केन्ना म्हूण सांगता गोंय जें समज समजा 4.5 वर्सां उरलीं पळय तें म्हणजे परतंत्र उरलीं पळय तें म्हणजे अशें अशें जर आमी सगळ्या सद्वीक लोकांनी जर अशें खूब मल्लें आसा जाल्यार तेन्ना पोटली उडून वतलें पूण गेल्ला न्ही तें आमचेच लोक न्ही ती सोसायटी परंपरा आजून चालू आसा. Okay. Bueno, ya moren.